हे आमच्या कुठल्याय कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचे MLA बाब अतुल वाघ हेज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन लँडस्लायड जाला. हांव मुद्दाम येयला कितें हे जे घर आसा तें म्हाज्या फ्रेंडाचें क्लिफ वाजाचें आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें जाल्यार हांव मुद्दाम विजिटाक येयलेलो आसा. हांवें आमच्या आमदाराक फोन केलो येवच्या पयलीं. सो आमदार म्हणटा आपूण ऑलरेडी स्पॉटार आसा आनी म्हाका दिसता आमचो आमदार कुठल्यायचो इज व्हेरी इफिशियंट कित्याक तेणी सगळे बाकीचे जे फायर ब्रिगेड जाले मामलेदार डिपार्टमेंट सगळे डिपार्टमेंटाक तेणी ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन दिल्लेलें आसा. हांव फक्त एज अ फ्रेंड्स म्हणून हांगा येयलेलो आसा अतुल बाब आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू गॉड कित्याक आयज जो इन्सिडंट जावपाचो कित्याक ऑलरेडी आमी पळयलें घर इट इज इन व्हेरी बॅड शेप कित्याक सगळो दोंगर पासून तेच्या घरा कडेन किचन बीन तेजे फाटलें आनी तेजी मम्मी थंय काम करता किचनाक. बाय गॉड ग्रेस कांयच जावना. सो हो विशय तुमी जाणा आसतले ऑलरेडी लँडस्लायडिंगाचो विशय हांवें एसेंब्लीन मांडलेलो पब्लीक एटेन्शन हाडलेलें लँड क्वेश्चन आवरान मेन्शन केल्लेलें आनी खंय तरी आमी म्हणटा डिजास्टर मॅनेजमेंट शूड एक्ट असले इश्यूज आसा पळय थंय डिजास्टर मॅनेजमेंट शूड टेक दीस केसीस ऑन प्रायोरिटी कित्याक हे केसीस म्हाका दिसता कुठल्याय कॉन्स्टिट्युन्सीन आख्या गोंयभर खूब जावपाक लागले आसा. लोकांक एकूच अपेक्षा आसा की गव्हर्मेंटान कितें तरी हेजेर सोल्युशन दिवचें म्हणून. सो मागता गव्हर्मेंटा कडेन अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर कित्याक तेंच्यांनी कितें तरी रूल्स चेंज करून तेंच्या खूब फास्ट मुवमेंट जावंक जाय कित्याक हे सगळे जर फायली जर आमच्या डिपार्टमेंटाक वयपाक लागतले जाल्यार ताका लॉंग प्रोसिजर आसा. सो इट शूड बी ऑन प्रायोरिटी. म्हाका दिसता कितें हो परत जाय जाल्यार आमी परत हांव आनी म्हजो कलीग बाब अतुल बाब परत हो इश्यू जाय जाल्यार आमी CM कडेन रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबू सोनकर कडेन डिस्कस करतात. डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर प्रायोरिटीचेर काम करपाक घेवपाची गरज आसा. आनी कितें इश्यू जालो आनी तेन्ना धाकलो आवाज येयलो म्हाका आनी हो धांवन येयलो एक आवाज येयलो म्हणून म्हाजे ओम कलर आपूण पळयता वचून आनी तूं आनी फाटल्यान वच नाका तेदो म्हणल्यार घरा घरा कोणतो आवाज येयलो आनी सगळें जाणां विचारलें आनी सगळें उदो येवन बी आंगार पडलें. हांव मागीर धांवन तुका येयलें काय जावना तुका ना कांय जावना लँडस्लायड जाल्लो आनी एक घर डॅमेज जाल्ल्या ती बायल भितर आली ती मिरेक्युलसली एस्केप जाली. कितें सिट्युएशन आहा सद्याक आनी कितें सांगपाक सोदता? पयलीं सगळें आमी कोर्ताली नो पालमार माडान ते बुदावा कडेन कपला सायडीन आमचे क्लिफ वास हाचें घर आसा आनी थंयसर हो लँडस्लायड जाला. लँडस्लायड बरी व्हडली व्हडपां येवन हांगासर घराच्या फाटल्यान पडलेलीं आसा आनी घरूय भरपूर डॅमेज जाल्लें आसा आनी ते घरूय मातशें नोड्याचें आसा ताका लागून ती नोडे बी फुटल्या आनी आतां भरपूर घरांनी बी उदक वयता आनी खंयच्या टायमार कितेंय जावपाक शकता आनी व्हेरी रिस्की आसा हें. हाचेर आमी आतां सगळ्या डिपार्टमेंटाक आमी कळयलां आनी आमचे मदीं मुर्मुगांवचो कॉन्स्टिट्युन्सीचो आमचो सर आमोणकर बी येयल्लो आसा. तो वास्को सावन हांव ताका हांगासर काळजान देव बरें करून लागलें ते वास्को साकून तो हांगासर हे स्पॉटार आयलो पळोवपाक बरें आनी व्हेरी रिस्की आसा. आनी म्हाका दिसता ही जी व्हडपां जी वयर आसा ताका काडपाक भरपूर प्रॉब्लम आसा. म्हाका ते ब्रेकर हाडून कितें जाता जाल्यार तेजेर सिट्युएशन कशें आहा तें पळोवन म्हाका दिसता त्यो ब्रेकान त्यो कितें मोठे फातर आहा ते फोडचे पडटले आनी पळोवया आतां ताका शिफ्ट करपाचें ना करपाचें ताचे लागीं आमी फॅमिली लागीं उलयता आनी ते प्रमाणे मागीर आमी एक डिसिजन घेतलें. सद्याक इंजरी वगैरे इंजरी सद्या इंजरी कांय ना तरी आसतना ताची माय बरी स्टेज जाली. ताची माय किचनान आहली ती किचनान तेन्ना बेगीन कितें आवाज येयलो म्हणजे ती भायर सरली ताका लागून ती गाडी सेफ जाली. देवाचें आर्गां म्हणपाचें कित्याक हो इतली तर सेफ जाली. सर आतां सद्याक फायर ब्रिगेड मामलेदार बी येयल्ले आहा हांगा सगळे डिपार्टमेंटाचे आमी ऑलरेडी फायर ब्रिगेड आपले मामलेदार तालाटी बी आसा ताणें रिपोर्ट ऑलरेडी रेडी केल्लो आसा मागीर आमी गव्हर्मेंटाक फॉर्वर्ड करतले. कंटिन्युअस पावसा लागून जालो म्हणटा हो म्हाका दिसता हें आमचें करताली न्हू पूण बाकीचे ऑल गोवा लेवलाचेर देखून जो इन्सिडंट आसा पावस चड पडलो आनी म्हाका दिसता ही माती मोव जायत वयता आनी ती आसा आमची घरां दोंगराक तेंकोन आसा म्हणटच ती आमकां मातशें इल्ली डिफिकल्टी आसा. आमचो आख्खो जी लायन आसा नो पालमार जो आसा ते आमकां जायते लोकांची घरां दोंगराक तेंकोन आसा आनी हो इन्सिडेंट जाता लास्ट टायम एक जाल्लो सेम जाल्लो आनी पदीक जाला आनी रिस्की आसा. हे भाशेन जर पावस पडत रावलो जाल्यार म्हाका दिसता हे भाशेन प्रॉब्लम जायत जावपाक शकता. कितें जालें केन्ना इन्सिडेंट जालो आनी टेल समथींग अबाउट इट? सुमार 12 वरांचेर आवाज येवपाक लागलो आमकां भरपूर वयरच्यान जेवण येता म्हणून मामी म्हजी किचनान हाडली आनी थँक्यू गॉड कांय प्रॉब्लम जावंक ना सेफ जाली आनी भुरगीं घरां हाडली हांवें थंडेक जावन भुरगीं घरां हाडली आनी अकस्मात फर्स्ट टायम लँडस्लायड आमच्या घरा कडेन आमी म्हणटाले भायर लँडस्लायड जाता जायते जाता
हालींच हांव आमच्या आमदारा कडेन उलयतालो तर तुका जायते कडेन जावंक पडटा लँडस्लायड जाता नर्मदा MLA संकल्प पामोर ताकाय आमी डिस्कस करताले पयलीं फ्रायडे पासून लँडस्लायडा विशीं. सो हांवें केन्ना चिंतूंक ना हो लँडस्लायड म्हाज्या घरा कडेन जातलो आनी असलो डॅमेज करतलो म्हणून. आय थँक माय बोथ MLA माय कोर्ताली MLA आतोनवार आनी नर्मदा MLA संकल्प पामोर एक उल्यार ते रोखडेच म्हाका दिसता 10 मिनटां भितर दोगूय पावले आनी तशीच फायर ब्रिगेड अरेंज केली. तलाटी पावलो, मामलेदारा कडेन उलयले, कलेक्टरा कडेन उलयले आनी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा कलेक्टरान की कितें तरी मेजर काडून रिटेनिंग वॉल बांदपाचे प्रयत्न करतले. सध्या कितले डॅमेज जाल्ले आहा, कितले एरिया डॅमेज जाल्ले? किचन मोस्टली किचनाचे डॅमेज जाल्ले आसा, फूल किचन गेल्ली आसा आनी प्लस सायडींतलो किचनातलो रूम एक आसा तो डॅमेज जाल्लो आसा. सायडीन घरा बी आहा ते फातर देंवला म्हणून ऐकलां हांवें. आनीकय सायडीन एक घर आसा तेजे फातर लागून तेजे क्रॅक्स येयल्ले आसा, तेजे घरात रूमाक क्रॅक येयल्ले आसा. सद्याक कितले हाव डू यू लुक एट द सिट्युएशन नाव, म्हणजे भिरांकूळ आहा? सिट्युएशन म्हाका दिसता परत वयर आमी नदर मारलेल्या फाटल्या हिलोकाचेर आनी जायती असली बोल्डर देंवपाची अपेक्षा आसा, देंवपाक शकता. सो रिस्क भरपूर आसा हांगासर. येस सर, उलयता. एक काम कर रेंज ना म्हणा. वयर आनी कांय आनी खंयच्यान वचपाकूय मेळना न्हू. थिंगा ते सायडीन न्हू, ते सायडीन ते सायडीन हे दोन्ही झाड मातशें आडकय जाता तेका. पॉसिबिलिटी आहा ती त्या वयर आहा ते. हो यो inspection and get no shut down.